हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आनी हांव समजता तुमी सगळीं बरीं आसतलीं म्हूण. म्हजें नांव नेझीट आनी लास्ट विडियोन हांवें शॉपिंग केलो सो हांवें तुमकां दाखोवंकून हांवें कितें घेयलो तें. सो आज हांव तुमकां दाखयतलें हांवें कितें घेयलें तें. आनी हांवें एक विडियोचेर हांवें सीड घायलो न्हू ग्रो करपाक, सो तेंय दाखयता तुमकां. कित्याक वोत ग्रो जालें वोत ग्रो जाल्लें न्हय, सो तें दाखयता तुमकां आतां पयलें. ही झाडां रोयलोलीं न्हू, वोत किल्लें वोत किल्लो न्हय, सो तेंकां मातसो टायम वयतलो. सो आनी न्हू हांव बॉटल स्प्रे न्हू थिंग बोगलेरूच दोता आनी मागीर जाय तेदो हांव मागीर मात मागीर हांव न्हू M&S भितर चलो न्हू थिंग हांवें टॉप घेयलें हे भाशेन लायनीचे. आनी एक पळय न्हू £8.50 पळय एका. दुसरो हो कलर घेयला, रेट सेम हांव. एक म्हाका न्हू कोटीश म्हळ्यार जावं ड्रेसांचेर घालूंक जाता, जावं टी शर्टाचेर पसून घालूंक जाता. आनी फ्रंट सायड ओपन आहा हे भाशेन. आनी एक पळय £18 पळय. हांव M&S भितर चला आनी चॉकलेट घेयन आसूं जाता. हांवें थोड्यो न्हू चॉकलेट घेयलाय, सो पॅकेट घेयलें हांवें हे भाशेन. आनी बेश्टे पसून हितू बरो लागताय त्यो खावपाकू. आनी केक बी कोता न्हू जाल्यार एक घायले न्हू आनी टेस्ट बरो येता. सो तुमी केन्ना केक बी कोताय न्हू जाल्यार एक घालून ट्राय कराय, बरी लागता, टेस्ट बरो येता. कॅसीन न्हू एक चोको पॉप्स पॅकेट घेयला. इतलें शॉपिंग थिंगा आनी चड हांवें करूं ना. मागीर न्हू आमी पावलेणा भितर सरलीं, चोया म्हळें कितें बरें आहा जाल्यार. आनी थिंग न्हू तेंगे स्टोर केदो बरो व्हडलो आहा आनी तेंगे रोपूय आहा, सगळें मिक्स आहा म्हळ्यार. आनी बेस्ट चोवपा पसून बरो दिसता. आनी म्हणजे क्वॉलिटी तुवें चोयन घेवपाक पडटा रोवपाची. हांव जायत भाशेन आसोता मिक्स आहा. आनी न्हू म्हाका न्हू साबां होल्डर मेळ्ळा चोय भाशेन, म्हळ्यार वायटान आहलोलो आनी खंयचो कलर ना, म्हळ्यार कितें करून जाय आहलो म्हाका, सो हांवें घेयलो हे भाशेन. आमी विल्को हितून भितर सरलीं, थिंग ताणें कॅसीन बिस्कीट घेयल्ल्यो. एक डायरी घेयली ताणें. कॅसीन न्हू हे भाशेन फ्लावर घेयलाय, 3 घेयले कळना. आनी हेच £5 हे. एक न्हू हांवें जार घेयला आनी हें बरें आहा जार आं. आनी वयला लीड आहा तें वुडाचें आनी भितर न्हू प्लास्टिका आहा हे भाशेन. गार्डनान न्हू स्लग आनी स्नेल न्हू चड आहाय. आनी कितें जाता तें मागीर चड जालें म्हणटकीर पान बी खावपा लागताय आनी आतां ग्रो करपाक टायम न्हू तो, सो आनी चड जायत रावतलें. तेका लागून हांवें न्हू हें मारपा हाडलां. वर्क जाता जाल्यार खबर ना, फर्स्ट टायम हाडलें. तुमी बी यूज कोता जाल्यार म्हाका सांगाय आं, हें ओके बरें आहा जाल्यार. हो लास्ट आयटम दाखयता, बेस्ट आहा आयटम. आनी हांव चडशें न्हू एमेझॉनान बी चोयता आनी मातशें सवाय बी आहा जाल्यार घेता हांव. चडशीं म्हारग आसतालीं आनी बरी ल्हान सायज मेळ्ळी म्हाका, सो हांवें दाखयता तुमकां हे भाशेन. स्टोरेज हें रॅक आनी बेस्ट आहा. तुज्या किचना पसून दवरूंक जाता, जावं बेडरुमान दवरूंक जाता, खूंय प्लेस आहा न्हू थिंग दवरूंक जाता. बेस्ट आहा. आनी व्हडली सायज कांय न्हू, ल्हान सायज आहा, दाखयता. हे भाशेन. आनी हें न्हू वुडा आहा, सो हांव यूज कोत्ता जाणा न्हू, हें तुमकां हांव दाखयतलें, शेअर कोत्तलें हांव खंय दवरता तें. आमगे इतलें शॉपिंग आतां पयलीं हांव न्हू ब्रेकफास्ट कोता. आयज ब्रेकफास्ट हांव टोटिला यूज कोत्तलें आनी तेका न्हू म्हाका फिलींग जाय, तेका लागून हिंगा हांवें पॅन दवरला आनी थोडीशी ऑयल घायल्या आनी क्युमन सीड घातलें. तें भाजयेन जालें म्हणटरी हांव आनियन हांवें चॉप केलो तो घातां बाराबो आनी ग्रीन चिली घातलें. तुमकां कितू जाय तें स्पायसी प्रमाणे घालाय. मातशें उगोत हांव भाजून घेतलें. मागीर हांव कॅप्सिकम हांवें थोडोसो कट करून दवरलो आहा तो घातलें. कॅप्सिकम आतां भाजून जालें न्हू, थोडेशें हांव टर्मरीक पावडर उडयला आनी थोडें मीठ घातलें, मिक्स करून घेता पयलें. आनी म्हाका न्हू बॉयल्ड पोटेटो आहा तो मातशें मॅश केला तो घातलें. तो घालून हांव बरें मिक्स कोतलें.
हिंग हांव न्हू 2 रोटीला यूज कोतोलें आनी तेक न्हू हांवें फिलींग घायलां बटेटो केलो तें आनी म्हाका न्हू चिकन स्ट्रीप आलोले रेडीमेड ते सो हांवें एअर फ्रायर करून दवरले ते घायले हांवें आनी थोडेंशें हांव वयल्या मायोनीज घातलें आनी हांव दोनी सायडीन फ्राय करून घेतलें अशें एक सायडीन क्रिस्पी जाल्यार पुरो. भाजलो बेसन जाय तेका लागून हिंगा हांवें पॅन घेयलां ल्हानशें घेयलां आनी हांवें 5 टेबल स्पून ऑयल घायल्या आनी 4 टेबल स्पून हांव बेसन घातलें आनी हांव भाजून घेतलें. आयज हांव न्हू ग्रीन तंदुरी चिकन कोता आनी क्युबना सारकें चिकन लायक जाता आनी तेंक दोगांयकूय म्हळ्यार फ्राय चिकन म्हळ्यार ती हॅपी सो आज हांव तें चिकन कोता. हें बेसन आतां भाजून जालें कित्याक स्मेल येता तेका स्मेल येयलें म्हणटरी न्हू कोटा तें भाजून जालें मू आतां हांव गॅस ऑफ कोतां. हिंगा हांवें ग्रायंडरा जार घेयला म्हाका ग्रीन मसालो जायो हिंगा हांवें न्हू ग्रीन चिली घेयलाय हिंगा हांवें सोव घेयलाय हांवें जिंजर घेयला 1.5 इंचीस घेयलाय हिंगा हांव गार्लीक घेता 5 घेयलाय हे मातशें मोठो आहाय आं बारीक न्हय हे हांव कोथमीर घेता 1/2 कप आसतो ही हिंगा हांव मिंट घेता 1/4 कप आसतोली 2 हांव इलायची घेता हिंगा हांव थोडीशी क्रीम घाता आतां हांव न्हू सगळें ग्रायंड कोतोलें ग्रायंड बी जायना न्हू जाल्यार इल्लेंशें उदक घालून ग्रायंड कोता मागीर हिंगा हांवें न्हू 3 हांवें चिकन लेग्स घेयले पयलीं वॉश केल्ले आनी ड्रेन करून दवरलो हांवें उदक आतां हांव न्हू मातशें कट्स घातलें आतां सगलो न्हू ग्रीन मसालो घाता हें बेसन हांवें भाजून घेयलो न्हू तें सगलें घाता हें न्हू हंग योगर्ट हें 1/2 कप घाता
2 टीस्पून हांव कसुरी मेथी घातां रोस्टेड केलेली हां. हिंग थोडो मसाला पावडर घेता 1 टीस्पून ब्लॅक पेपर पावडर 1 टीस्पून क्यूमन पावडर 1/2 टीस्पून टर्मरीक पावडर 2 टीस्पून चाट मसाला पावडर 2 टीस्पून गरम मसाला पावडर. वेजिटेबल सिजनिंग उडयता. थोडें सॉल्ट घाता 1 टीस्पून शुगर घाता. हांव न्हू मस्टर्ड ऑयल घाता. मस्टर्ड ऑयल घायल्यार न्हू टेस्ट आनी मातशें बरें येता. सो 3 ते 4 टेबल स्पून हांव घाता. हें आतां न्हू सगळें मिक्स करून काडटा. चिकन आता लेग्स आहे ना ते आता कट केलं नाही. हिंगा गॅस ऑन केला आनी कोयल आहा तो हांव कितें कोतां बंद केला दोनी सायडीन आनी ते इस्टिले एक आयदण आहा न्हू तितून घातलें आनी थोडीशी हांव घी घातलें आनी तो न्हू स्मोकी फ्लेवर येता. स्मोकी फ्लेवर न्हू तुका मातशें न्हू कितें चिकना जावं पनिरा जावं आनी मातशें एक्स्ट्रा टेस्ट येता. चड वगत दवरूं वचनाकाय कित्याक चड वगत दवरलें न्हू जाल्यार मागीर चिकन न्हू कोडू हिस जाता. हें चिकन आतां हांवें पोतून मिक्स केलां. आतां हांव एअर फ्रायरान घातलें नाल्यार ओवना बसून घालूंक जाता नाल्यार पॅनाचेर बसून फ्राय करूंक जाता. हांव एअर फ्रायरान घातां हें चिकन. आतां एअर फ्रायर न्हू गरम जाला. आतां हांव हें चिकन हितून घातां. रांदून जाल होरें म्हळ्यार न्हू क्वॉन्टिटी घरांत मातशें उण जाल्या कुकिंगाची कित्याक एकलो मनीस ना म्हणटरी कितें जाता मागीर उण जाता न्हू आनी रांदूंकूय दिसना आनी ती कॅसी ती क्युबान जोपो जेवपाकूय वचनाय ती इसला एसो बेगीन येयली जाल्यार जेयताय लेट येयली जाल्यार जेयनाय. आनी रेमन न्हू गोंय गेलो आहा तेगे मागीर पाय गेलें काजरा ओरोस आनी म्हगे इनलॉज आनी हांव सांगता सो कित्याक तेगे माय पाय जावं म्हगे माय म्हगे डॅडी ते भाशेन सांगता हांव आनी ती म्हाका संवयच जालो आहा. आनी तो आतां तेगे माय पायगे काजरा ओरोस न्हू 50 वर्सां जाता ही पार्टी आनी गोल्डन जुबली तेका लागून तो गेलो आहा. आनी आमी कित्याक गेल नाय आमी कॅसी आनी क्युबाना इस्कॉल आहा सो तेंगे इस्कॉल पेडे करूंक जायना न्हू तेका लागून
आम गेलो न्हय नाल्यार हॉलिडे बी आलोली न्हू जाल्यार वयता आलोली आनी तेंगे न्हू इस्टरा हॉलिडे पटोवली म्हळ्यार थोडे दीस पटोवली म्हळ्यार तेंकां शिकों इश पटोवली दोनी 2 in 1 इशी कित्याक आफ्टर मागीर हॉलिडे तेंकां एग्जाम आसतल्यो तेका लागून हे पाटी क्युबानागे GCSE एग्जाम सो तेका लागून मातशें हार्ड ट्राय करूं पड आनी रेमन गेला सो एन्जॉय करूं आनी यो म्हूण सांगलें थोड्या दिसान येतलो आनी हिंगासो मुगे व्हिडिओ काबार कोता नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटलें बाय टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव मोग आसूं